runners. So first of all, like good to see is the good concept in Fit India. जैसे हम as Modi ji has said, so Fit India is a very good concept. So first time in Goa. Actually, we had it in the first time in India, that's in Bangalore. This is the second time we had it in Bangalore again. And we are having a very nice concept. First time we have bought it in Goa. That's a very nice concept. And we are looking further also. Even people will cooperate us. And by God grace, we had a very good supportive team, like from officials team, like from the collector, from the police department, and the local MAs. Especially, I want to thanks to the Honorable Dr. Pramod Samant, Maximum. He has given a very good support to us. Apart from him, like the party president, Mr. Damu Naik ji, and Dr. Sanandan ji, as well as Movin sir, as well as Sankalp sir, और हमारे साथ हमारे राजेश सर, they also supported me a lot. जशें सरांनी सांगलें गोवा मिडनायट मॅरेथॉन हो एक कॉन्सेप्ट आमी गोंयांत घेवन आयल्ली आसा फर्स्ट टायम. इट्स द फर्स्ट एडिशन ऑफ गोवा मिडनायट मॅरेथॉन जो आमी मुद्दाम ह्या रुटार दवरला बिकॉज इट्स अ व्हेरी सिनीक रूट. जर तुमी पळयता जाल्यार आमी हांगासरल्यान स्टार्ट करतली, वरुणापुरी जंक्शना पर्यंत वयतली, थंय यू टर्न घेवन आमी सगळीं रिटर्न येतली वांगडा. दीस इज 21 किलोमिटर्स. तशेंच सिक्वेन्शियल हो फूल जो बायणा ब्रीज आसा तो जर तुमी पळयलो जाल्यार खूब सिनीक आसा. सो तेचेर आमी टोटल 3 किलोमिटर्स रन जातलो फॉर चिल्ड्रन फ्रॉम 5 years to 15 years. 15 years एंड अबाव जो रन आसा तोय सेम रुटारूच फॉलो जातलो, पूण 5 किलोमिटर्स, 10 किलोमिटर्स एंड 21 किलोमिटर्स. 3 कॅटेगरीज आसा जी ओपन आसा, बॉयज गर्ल्स म्हणजे फिमेल्स आनी मेल्स. पूण आमी जी प्रायजीस आसा ती स्पेशली आमी सेपरेट काडिल्ली आसा. एवरी पार्टिसिपंट ऑन कंप्लिशन ऑफ द रन इज गेटिंग अ मेडल एंड अ कंप्लिशन सर्टिफिकेट. पूण जी स्पेशल आमकां विनर्स म्हणून मेळटली ती फर्स्ट 3 आमी विनर्स आसा तांकां आमी ट्रॉफी दितली. दे वील गेट अ सेपरेट डिफरंट टायप ऑफ अ मेडल एंड अ सर्टिफिकेट. सो दीस इज कायंड ऑफ अ ब्रीफ ऑफ द एंटायर मॅरेथॉन. सो आमी अश्युअर करता की आमी 2026 एडिशन मॅरेथॉनाचे शुअर तुमच्या मुखार घेवन येतली. हाव इज द रिस्पॉन्स? आमकां एक्चुली एक्सपेक्टेड आसा आमचे आतां 500 अराउंड रिस्पॉन्स येयल्लो आसा आमकां. सो आमी 2026 एक्सपेक्ट करता की वी वील क्रॉस 1000 डेफिनेटली विथ ऑल द सपोर्ट. पयलीं तर आमी केन्ना आयकून नकळो की मिडनायट मॅरेथॉन जाता म्हणून. मॅरेथॉन सदी सकाळचें उठोन बिचाचेर वास्को बी पळयले. सो सड्याचेर हे फर्स्ट टायम जाता आनी हांव पळयता की सगळ्या लोकांचो उत्साह इतले आसा. भुरगींच न्हू, बायलांक सगळीं प्रॅक्टीस करतना पळयलें हांवें. खरेंच खर खूब सारके उत्साह आसा लोकांच्या मदीं आनी आमकां खंय ना खंय एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की हितून फ्लॅग ऑफ करपाक. सो पळयता हेज्या फुडें बीन अशें बरे बरे प्रोग्राम आमच्या सड्याचेर घडो, आमच्या मळमोगांवान घडो, इतलेच आनी आमचो सदींच तेंको आसतलो. फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ गोवा फर्स्ट टायम बाबा मिडनायट मॅरेथॉन म्हणून हो कॉन्सेप्ट हो गोंयांत स्टार्ट केल्लो आसा. कित्याक हो आमी पळयताले कितें फक्त बेंगलोराक जाताले. सो जो फुडाकार बाब विरेश हिरामटेन घेतलेलो आसा, तशेंच आमचो शिरोडकर, प्रतिका शिरोडकर, हेंच्यांनी गेले समीर आसा म्हाज्या बरोबर, आनी हेंच्यांनी फुडाकार घेवन संकेत, आमचो संकेत आसा, संकेतान हेंच्यांनी सगळ्यांनी फुडाकार घेवन हो घडोवन हाडलेलो आसा. आनी खंय तरी योगायोग हो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सड्या वरसून सुरू जाल्लो आसा. हो जो न्यू हायवे जाला आयज तुमी पळयता, पयलूच इनॉग्रेशन तेजें जाल्लेलो, एक सेकेंड लूप, बट हे फर्स्ट लुपा वरसून वन्नापुरीसून टर्न घेवन ऑलरेडी आमी 21 किलोमिटराचे जे ऑलरेडी स्टार्ट केलेले, सेकेंड स्टार्ट जावपाक सगळे लायन अप जाल्लेले आसा. एक न्यू कॉन्सेप्ट हो गोंयाक लागून एक एकदम न्यू आसलो. सो म्हाका दिसता जे हार्डवर्क आमचे विरेश जावं, संकेत जावं, बाय शिरोडकर, समीर हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून जे हार्डवर्क घातला खंय तरी एक सक्सेसफूल करपाक लागून प्रयत्न केलेलो आसा. आयज कांय ना म्हणल्यार तांकां अरावंड 500 पार्टिसिपंट मेळ्ळेले आसा जे आयज हांगा पार्टिसिपेट जाल्लेले आसा डिफरंट कॅटेगरी. सो म्हाका दिसता खंय तरी हो एक न्यू कॉन्सेप्ट आमी चिंतताले की आमी जे मॅरेथॉन पळयलेले आसा ते फक्त सकाळचे पळयलेले आसलेले, सांजचे केन्ना आमी मॅरेथॉन पळोवना. आनी खूब जाण अशे आळशी लोक आसताले की सकाळचे उठून धांवपाक मातशे त्रास जाता खूब लोकांक. सो एक खंय तरी म्हाका दिसता विरेशान आनी तेच्या टिमीन, संगीतान एक खंय तरी ऑपॉर्च्युनिटी दिली तसले मॅरेथॉनाक जे धांवपी लोक आसा ते सांजचे म्हणजे बाबा फ्रेश रावन सुशेगाद सांजचो आपूण रेडी आसा धांवपाक. सो म्हाका दिसता तशे लोकांक आयज चान्स पडलेलो आसा जे कोण सकाळी धांवूंक शकनाले. आयज खुबशे पार्टिसिपेट हांव पळयता जे येयलेले आसा आनी आमचे मॅक्सिमम जे पार्टिसिपेट आसा ते आमचे गोंयचेच. सो
सो अरावंड 500 पर्यंत पावलेले आसा. 380 लोक आसा स्पॉट एंट्री ते घेवपाक लागलेले आसा. सो एक बरो प्रोग्राम जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता हे सगळे श्रेय आमचे विनेश जावं बाय शिरोडकर, संकेत, समीर तेंची आख्खी टीम आनी हांव पळयतालो कितें तेंच्यांनी जे प्रमाणे ऑर्गनायज केलें, जे मॅनेजमेंट दवरलेलें आसा, वयर सकयल जालां आसतलें बट तरी आसून तेंच्यांनी जे मेंटेन केल्लें आसा वालोर तांकां कित्याक फर्स्ट टायम कित्याक आमी हो कॉन्सेप्ट केन्ना आयकुना. जेन्ना म्हाजे कडेन ते फर्स्ट टायम येयले हांव चिंतपाक मिडनायट मॅरेथॉन म्हणून कितें आसता काय म्हणून. सो एक डिफरंट कॉन्सेप्ट आनी तो जर सक्सेसफूल जालो म्हाका दिसता खुबशे अशे इव्हेंट म्हाका दिसता फुडें गोंयांत जावंक शकता. मिडनायट मॅरेथॉन रेस जावंक शकता आनी हांव मुद्दाम तांकां सांगपाक सोदता हे केल्या उपरांत तुमी स्टॉप नेक्स्ट इयर परत 26 जानेवारीक आमी करुया आनी वेल प्लॅन करुया आनी बऱ्या भशेन करुया. म्हाजो तेंको तुमकां सदांच आसतलो, सदांच सपोर्ट आसतलो. बाकीचे कितें आसा ते इश्यू आमी घेवया आनी एक बरो कॉन्सेप्ट जालो म्हणून हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता हांकां सगळ्यांक तेंच्यांनी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा. म्हाका दिसता प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक आमचो भारतीय जनता पार्टीचो जो प्रेजिडंट आसा श्री दामू नायक तोवूय हांगा आमचो वांगडा आसतलो, एवेलेबल आसतलो. आतां थोड्याच वेळान तो पावपाचो आसा. सो आमी सगळे जाण रावलेले आसा आनी हो प्रोग्राम एक ग्रँड सक्सेसफूल करपाक लागून आमी सगळ्यांनी प्रयत्न केलेलो आसा. सर एक खंय तरी स्पोर्ट मुवमेंटा बरोबर असले यूथ एंटरटेनमेंट असे जो प्रोग्राम फ्लायओव्हरचे घडले एज अ फॅमिली हाऊ डू यू लुक एट दीस. सो खंयचो तरी एक तो कोइन्सिडंट आनी म्हाका दिसता हो पोर्ट कनेक्टेड जाता इतलो बरो फ्लायओव्हर जाला सगळ्यांचे आख्खे गोंयचे आख्खे देशाचे एट्रॅक्शन जावन पडलेलें आसा. आयज हांव पळयता लोक एअरपोर्टाचेर वयता ते हांगा कांय ना बट हो मुद्दाम रस्तो पळोवपाक हो फ्लायओव्हर पळोवपाक लागून खुबशे लोक येता आनी आयज जेन्ना हे लोक हांगासून मॅरेथॉन धांवतले 21 किलोमिटर जाल्यार हो जो व्यू सिनीक व्यू जो तांकां आसा इट इज अ ब्युटिफूल व्यू. खंयचो मनीस हांगा येयलो न्हू जाल्यार तो ते स्टॉप केल्याचे फोटो काडल्या शिवाय वचना. म्हणून आमी गोवोरमेंटाक प्रपोज केल्लेली आसा विवींग गॅलरी घालची म्हणून आनी तो प्रोजेक्ट आमचो चालू आसा. तो विवींग गॅलरीय थंय जातली कित्याक सगळ्यांक थंय रावन सुशेगाद फोटो काडपाक मेळटले. सनसेट पॉयंटूय जातलो तो सगळ्यांक थंयसर मेळटले आनी जे हिसपान ह्या रस्त्याची जे ट्राफिकाक लागूनय फायदो जालो तसो आमच्या लोकांक इव्हेंट करपाकूय फायदो जाल्लो आसा. अशें दिसता म्हाका फुडले इव्हेंट भरपूर जावपाचे आसा. जे म्हाका दिसता इतली वर्सां जाले जे नरकासूर कॉम्पिटिशन आमचे सड्यार जाताले ते कंजेस्टेड जाताले. आतां ते म्हाका दिसता बऱ्या भशेन आमी ते कॉम्पिटिशनूय करूंक शकतले हेन फुडें. सो हेजो श्रेय आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या गोवोरमेंटाक वयता. डॉक्टर प्रमोद सावंताक वयता आमच्या देशाचो लिडर श्री नरेंद्र मोदीजी जो प्रायम मिनिस्टर आसा तेकाय हेजो श्रेय वयता कित्याक तेंच्या लागून आयज आमकां हे इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज आमकां रेडी मेळ्ळेलें आसा.